राज्यात वचत थंय बिबटे वाघ लोकवस्तेत भोंवताना दिश्टी पडटा। पाटणे पाळोळे वाठारात दोन व्हडले बिबटे दिश्टी पडिल्ल्यान लोकांमदी खवदळ जाला। या दोन बिबट्यांनी वाठारांतल्या जनावरांचो बळी घेतिल्ल्यान लोक थर्र भियेल्यात। रान खाते या बिबट्यांचेर गंभीर ना, थळाव्यांनी आरोप केला। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। काळानुसार मनीस आणि जनावरां हो जो क्लॅशिंग जो विषय आसा तो आता वाढत चल्लेलो आसा। हाजे पयलीं जेन्ना आमी पळयताले तेन्ना गांवडोंगरी, खोतीगांव, श्रीस्थळ सारको जो रानाक तेकोन भाग आसा ह्या भागांनी वाघ येताले, गांवांनी कुत्र्या माजरां फारयताले। पूण कितें आसतालें की हे जे गांव आसा गांवा फाटल्यान रान आशिल्ल्या कारणान थंय एक खंय तरी एक्सक्यूज आसताली की रानांतले वाघ आसा ते हळूहळू गांवाकडेन येवपाक लागले। ताजे उपरांत लोलये जो भाग आसा, पोळे जो भाग आसा हो हायवेचो भाग आनी ह्या हायवेच्या पट्ट्यान जेन्ना वाघ येवपाक लागले आनी गोरवां आनी जनावरां कुत्र्यां सारक्या फारोवपाक लागले त्या वेळाचे विशय हो मातसो गंभीर आशिल्लो। पूण आता पाटणे पाळोळे सारखे जे टुरिजमाचे भाग आसा आनी स्पेशली किनारी भाग आसा ह्या भागान जेन्ना वाघ येता आनी दिवसा ढवळ्याक किंवा सांजेच्या 7-8 वरांचेर जेन्ना येता आनी ते बेधुंदपणे ओपन एरियेर फिरता तेन्ना तो विषय गंभीरतायेन सरकाराक घेवपाकच जाय। पूण ह्या वेळाचेर ह्या संबंधींची माहिती जेन्ना सरकारा मेरेन पावता, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन पावता, तरी पूण फॉरेस्टाचे डिपार्टमेंटाचे मनीस जे आसात ते गंभीरतायेन हो विषय घेयसना। लोकांनी सांगून सुद्धा हांगासर ते पिंजरो लावपाक जाय आशिल्लो तो पिंजरो लायसना। आणि त्याच बरोबर हे वाघ कशे येता, खंय येता आणि खंयच्यान येता, खंयच्यान वयता, खरें म्हटल्यार हाजी तांच्यांनी गंभीर्यान स्टडी करपाक जाय आशिल्ली। पूण हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जे आसा इतले सुशेगाद आसा, तांकां हायर ऑथॉरिटीन इन्स्ट्रक्शन दिवचे पडटा, ऑर्डर दिवची पडटा। जाल्यार हांगासर जे प्रॅक्टिकल किंवा सायटीचेर जे ऑफिसर तांचे तैनात केलेले आसा किंवा फॉरेस्ट गार्ड तैनात केलेले आसा तांची ड्युटी कितें, हे अशा तरेचे प्रश्न आता गंभीरतायेन उबे रावपाक लागल्या। ह्या संबंधीन सरकारान गंभीर्यान विचार करपाक जाय आणि जर गंभीर्यान घेतले ना जाल्यार आमी हेजे फुडें विषय हो वेगळ्या तरेन हाताक घेवपाक पडटलो अशी शिटकावणी काणकोण नगरपालिकेचे एक नगरसेवक शुभम कोमरपंत हाणेन सरकाराक दिल्या। बिबटो पळयलो, भुरगो आमगे थिंग येयलो, तेजे बायलेन पळयलो तेणी, म्हणपालो इतना बड़ा था, म्हणपालो मेरे बीवी ने देखा। म्हणजे ओके इमिजिएटली हांवें मागीर गेलो आरएफओक आनी हांकां येयलो सुलोचना म्हण ताका आहा ताका फोन मारलो। तेजे नंतर आरएफओक कॉन्टेक्ट केलो की अशें आसा हिंगा येदो व्हडलो दिसलो आहा आनी तो सामको डेंजरस आहा, कित्याक ह्या दिसांक फाटल्या दिसांक आमचे पेटी ना जाताले। पूण आमची हिंगा ही टुरिस्टीक बेल्ट म्हणटा हिंगा केन्ना तुगेलो आयज म्हणल्यार लेपर्डाची सायन नासली, कोणीच केन्ना पळयलो ना। म्हणटा पेटी वयता खंय हेंची एकमेकां झगडी जाता आनी खंय एकमेकां पेटे मान उडयता म्हणून ते एक क्वेश्चन मार्क आसलो। पूण मागीर कळपाक लागलें आमकां की हेच व्हरताले म्हणून। स्थिती सामकी गंभीर आहा म्हणपाक लागलो की 2 लेपर्ड भोंवता आनी ते बारीक न्हू व्हडले। फाल्यां पूण तुका व्हिडिओ फॉरवर्ड करता, व्हिडिओ फॉरवर्ड पयल्यार 2 साम व्हडले आनी थिंगा तुगे रोर करता थिंगा अर्दवर मायज जालें थिंगा बसून आसले ते फॉरेनरान तेजे सायडीन तो रावतालो तो रिजॉर्टात न्हू सायडीन रावतालो ताका इतले मोठ्यान आवाज म्हणटा तो भायर येयला पयल्यार 2 लेपर्ड तेणी फुल्ल व्हिडिओ तो शूट करून गेलो। मागीर तो व्हिडिओ हांवें तुका आरएफओक तेंची तुगेलो बाकी कन्सर्न हेका आनी आमच्या हितून थोड्याक कोणाक आमकां कळयलो की अशें आहा। ते पळयतकीर तुगेले आख्खो हिंगा गांवच्या लोकांक एक टेरर असो निर्माण जालो की हो 2 जाण भोंवता, येदे व्हडले भोंवता। ऑलरेडी तुगेले आरएफओक जावं एसीएफाक आज सकाळ फुडें कॉल करून ते कळयला आनी तेंची म्हाका दिसता अजून सिरियसनेस ना। जेन्ना तुमकां इतली सिरियसनेस 2 जाणां व्हिडिओ तुमकां हांव धाडटा आयज म्हळ्यार ते आरएफओन हिंगा येवपा जाय आसलें न्हू। हो टुरिस्टीक स्पॉट फाल्यां हिंगाच्यान पळय अशें फाटल्यानसान योगा आहा, रुम्स आसा, थिंगा तुगे फॉरेनर जावन दिसान रातचें ट्रॅव्हल करता। फाल्यां समज कोणाचेर एक अटॅक जालो ती जबाबदारी कोण घेतलो की लोक तुगेलो फाल्यां सगळ्यो भायर सरतलो तुमी कांय काम केलें ना आमी आतां एक्शन घेवया म्हणून, आमी कितें तरी उपाय काडया म्हणून। अशें जावपाक नाका म्हणून हांवें तांकां पयलीं कोण दिला इंटिमेशन दिला अशें मुखार जावंक शकता तुमी एक्शन घेना जाल्यार। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।